वाडलेली सोडून दिसता पूण ताचें मन एका ल्हान भुरग्या परी रोजितान आपल्या दोगा भुरग्यांक खूब त्रास काडून वाडयल्यान ताका ताच्या गोरकाराचो सांगात लेगून नासलो जाणा मानवी दिसला सोरो येना म्हणून मानव म्हणून सोरो पिये नासलो तांच्या एकवटाचेर भुरगे नासले देखून ताणें टेन्शनान सोरो पिवंक सुरू केलो आनी उपरांत तो सयाचो एडिक्ट जालो सोरो म्हजो सांगाती सोरो ना जाल्यार हांव ना रस्त्या वेळी बारा पासून फोन केला म्हाका सोरो हाडून कितले चलून रावचें पडटा तें तूं जाणा रोहिता तो पदवेदार देव सगळ्यांक पळयता ताणें आमचें नशीब आपल्या हातांनी बरयलां आनी तें कोणाच्यानूच पारखूंक जायना जिवितांत कश्ट घेताच जो कोण त्या गोश्टीक फुडो करता ताका संवसाराचो उजवाड आसतलो बरें तर वेता वेता फादर 2000 फादर 200 फादर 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 20 रुपये फादर Ora ci sciatti
बाय सॅम्या घराचो दिवो आणि आमच्या फाटल्यान सगळी भाटा बिटा ताचीच नाही ना हांव ताका त्या रस्त्यार वचोंक दिवची ना हांव ताका सगळ्या भायल्यांतले पयस दवरतलें वय बाय आमच्या फाटल्यान सॅलिफाचो सामान ताणेंच करूंक जायो माय खरें म्हटल्यार हांवूच नको हे मातशें दुवेशें कितें जातलें पळय तें ताचो सामान कोण करतलो सेम ताका आपली भयण पासून कोण मारून घेना वय कित्याक तें पिशान गुड्डे सेम तूं चड उलयता देवाची दिल्या म्हूण कांयशा काय उलोय नाका हांव उलयता तें चड आनी हें जावन आसा गो सेम सानिका तुजी भयण ना बेनी ते एक पिशे आनी ते पिशे म्हजी भयणी सगळेच न्हय सेम ते पिशे न्हय तेवूय एक देवाची रचना तुज्या बरी देवा ताका रचला ना मम्मी ते म्हजी भयणी म्हाका दोळे आसा उठा नाका म्हज्या चलूक जाता आयल्यान जायना म्हज्या लोक जाता उडायल्यान जायना म्हाका गिन्यान आसा उठा नाका जाल्याचा ते म्हजी बरी कशें जाले ते हेम नो शी इज इनकम्प्लीट से तू चड उलयता हांव उलयता तुवें सोड आनी हें जावन आसा सोड से राव म्हाका एक सांगशी तू काल खंय आसलो पळय तो काल म्हज्या फ्रेंडागेर गेलो स्टडी करपाक तुका सांगूनच गेलो उपरांत सकाळीं येवन मिसा गेलो तुमी न्हिदलेली मिस केलो जावन आतां सांज जाली आनी ही फटींगपणां तूं म्हाका सांगो नाका तूं मिसाक वचोंक ना आतांच फाल्यां हांगा येवन गेला तुजी कंप्लेन घेवन कंप्लेन आनी मोचे पूण कसलें की तूं इगोजेन मिस जाता आसतना मोबायलार खेळटा म्हणून हो काय तो खंय आसा तो म्हाका पयलीं सांगशी सेम अशें करून तूं काय नाट्य उलयताय आवय बापाय मागीर वडिलांक मान दिवंक जाय हेंचें नकळो आनी फाटीं आपलो खबरो करतात की तूं चेडवाक घेवन भोंवता म्हणून जाल्यार कितें जालें हांव आतां धाकटो भुरगो उरोंक ना हांव आतां व्हडलो जालो आय एम एन्जॉयिंग माय लायफ सेम माय तूं आयज आपल्या शिगामध्ये पडो नाका एकूय हांवें ताका ल्हान आसतना वोट केलो हें सुद्दां आयकून तूं पगली भाशा काय जाय बाय समजो तर तो म्हाज्या जिण्याक अजून उजवाडूंक ना माय तुवें पळयलें न्हय ताणें सादिपाक आपली भयण म्हणून कशें नाकायलें तें वय बाय तो एका सुण्याक सोदता आनी हातूंत दुनिया तुजो म्हजो वय तुजो तुवें ताका ल्हानपणी तो मागता तितलें हाडून दिलें केन्नाच ताच्या उतराक ना म्हणूंक ना आनी आतां तो आपल्याक जाय तें करता वेळ आनी भोगणें नाका एक काम फोन ताचे कडल्यान ताचो मोबायल बायकाची चावी आनी ATM कार्ड ताचे कडल्यान मागून घे आनी परत ताका दिवं नाका तेन्नाच तो आपल्या जाग्यार येतलो हांव सॅलिफाक जेवण करता आणि ती तिला उडवून देतोच हे आपल्या आवयक सांडिना पण आज रक्ताच्या पुतान मातशें घाल तुकलो धोन्या
सोसून नेसो तुझ्या मनार ती सुसवाडे तरच म्हणून आज देवान माझे मागणे ऐकले रजता म्हाका तुका सांगायचें हांव सगळे वायट वस्तू सोडून दिवन एक बरो रस्तो धरतलो आनी एक नवें दीस सुरू करतलो मेंडीस हे सगळे तुझ्या आदारान घडोवक पावले तुका देव बरें करूं ना रजिता जाय देवान म्हाका ह्याच खातीर हांगासर पाठयला पूण हें सगळें तुज्याच मागण्यांनी जालां देव आमचें नशीब बरयता आनी तें कोणाच्यान पाडूंक जायना बरें येता हांव